लाईट तुझे काय एक मिनिट अरे बाबाच्या लेट खालचो गेला अंगार घेऊन केलं देणं काजू आणि उदक बाबा त्यांना स्वर्ग दिली उदक घालून प्रेस कॉन्फरन्स आवाज इतल्या खातीर घेता की आज तुम्ही सगळ्यांनी पेपरार पळयलो की बीजेपीन एक फुल पेज एडवर्टिजमेंट रिलीज करून आपली कॅन्डिडेटांची नावां दिल्या आनी तांचे फोटो दिल्या. वयर म्हणल्यार सबका साथ सबका विकास 40 कॅन्डिडेटां भितर एकूच मायनॉरिटी कम्युनिटीचो कॅन्डिडेट मेळ्ळो. उरिल्ले खंय गेले, सगळे सोडून गेले काय कितें, काय तांकां कोण मेळना, काय तांकां रिप्रेझेंटेशन दिवप ना अशी सरकाराची पॉलिसी आहा काय कितें, हो प्रश्न उप्रासता. हो चड करून प्रश्न इतल्या खातीर उप्रासता कित्याक बुधवारा म्हळ्यार 2 दीस पयलीं द कर्नाटका प्रिव्हेन्शन ऑफ स्लॉटर अँड प्रिझर्वेशन ऑफ कॅटल बिल म्हणटा तें अमित ऑपोजिशन वॉकआउट कर्नाटका असेंब्लीन पास केलें. हें बिल कंट्रोवर्शियल आनी सगळे तरेचे कॅटल, नॉट ओन्ली अ काव, नॉट ओन्ली अ काफ, बट इवन बुल्स स्लॉटर ताचे बॅन जाता आनीक imprisonment up to 7 years and fine of 10 lakh rupees is involved. This is the punishment that is involved. थोडसो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर अश्वथ नारायण म्हणटा की इट इज मेंट टू प्रोटेक्ट अवर कल्चर आणि टू प्रोटेक्ट विजिलन्स म्हणल्यार गौरक्षक हांकां प्रोटेक्शन दिवपा खातीर हें बील आमी हाडलां. 3 वर्सां पयलीं आमी जेन्ना बीजेपी बरोबर सरकारान आशिल्ले तेन्ना असोच एक इश्यू क्रॉप अप जाल्लो. तेन्ना एक साध्वी आयली आनी तिणें म्हणलें की गव्हर्मेंटान जो बीफ खाता ताका हँग करचो हो तिजो स्टेटमेंट आशिल्लो सनातन संस्थेचे एक फंक्शनाक. हांव इमिजिएटली हांवें रिएक्शन दिल्लें आनी हांवें वचून मुख्यमंत्री आपल्या चेंबरान आसतना ताका एक सारकी डोस दिल्ली. तेन्ना तो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक हांवें सांगिल्लें की असलें हें चलचें ना आमी तरी सरकारान आसतना आनी गव्हर्मेंटान असले लोक जे हेट्रेड स्प्रेड करतात based on the staple diet of certain individuals for community असल्या लोकांक बॅन करपाची गरज आहा. आनी तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान मागीर एक स्टेटमेंट काडलो विश्व हिंदू परिशदेक वॉर्न करून की कोणूच जो आमची कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करूंक सोदता असले स्टेटमेंट काडून तांकां आपूण बॅन करतलो. आनी हे बीफ बॅन देशान वचून लागू जालें जाल्यार गोंयांत ते लागू जावचें ना. हाजो अर्थ कितें 2017 आमी गोंयचे मायनॉरिटी कम्युनिटीक तांचे स्टेपल डायट तांचे प्लेटीन मेळचें आनी तें उरचें हाचे खातीर आमचें कॉन्ट्रिब्युशन मेन आहा. मुख्यमंत्र्यान तशें स्व खुशीन तें करूंक नाशिल्लें, ताका हातूंचो प्रेशर आशिल्लो. 2017 गोंयांत यूपी मॉडेल एडॉप्ट जावचो न्ही, योगीचो मॉडेल एडॉप्ट जावचो न्ही आनी गोंयांत योगीचो मॉडेल भितर येवचो न्ही, एंटर जावंक दिवचो न्ही, हें आडायलेलें आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीन सरकारान आसतना. सगळ्यांक खबर आहा की गोंयांत बीफ येता तें कर्नाटकांतल्यान. जे कर्नाटकान आतां हो योगी मॉडेल एडॉप्ट केल्लो आसा थंयच्यान जर सप्लायज बंद जाली जाल्यार ह्या क्रिसमसाक
ह्या क्रिसमसाच्या प्लॅटराचेर बीफ म्हणटा तें आसचें ना. ही एक क्लियर कट पॉसिबिलिटी आतां उप्रासल्या. म्हाका दिसता की बीजेपी सरकार आपलो फेलियर डेव्हलपमेंटाचेर, एम्प्लॉयमेंटाचेर, हेल्थाचेर, आतां गोंयांत 700 परत चड कोविड डेथ जाल्ली आहा. हें सगळें आसा म्हणटकच दे नीड अ नरेटिव्ह टू क्रिएट अ वोट बँक बेस्ड ऑन डिवायसिव पॉलिटिक्स. सो हो एक नरेटिव्ह म्हणून ते तयार करतात आनी ताका टायमिंगूय आसता. देर इज अ मेथड बिहायंड द मॅडनेस. क्रिसमसाचे पयलीं हें अनाउन्समेंट जाता. जस्ट लायक ओल्ड गोवा PDA एरिया म्हणून करतले म्हणून ते गोंयचे साहेबाच्या फेस्ताचे पयलीं अनाउन्समेंट जालो. टायमिंग पासून सिग्निफिकंट आसता. आता प्रश्न जर आमी केलो गोंयचे जनतेन मुख्यमंत्र्याक कोण पातयना. पीपल डोंट ट्रस्ट द गोवा चीफ मिनिस्टर. सो ताका प्रश्न करप म्हणल्यार ताचो फायदो ना. कोणाक विचारप? फिलीप नेरी रॉड्रिग्स सारको ओ जेनिफरा भशेन ओ क्लिओफासा भशेन ओ टोनी नाजाल्यार बाबाशाना भशेन हांकां दे हॅव नो वॉयस. म्हणटकीर हांव हो क्वेश्चन एक मनीस जो बीजेपी नॉर्मली फील्ड करता, जो हू स्पीक्स ऑन एनीथिंग एंड एवरीथिंग, माय फ्रेंड निलेश काब्राल, हाका हांव प्रश्न घालूंक सोदता की ह्या वर्सा क्रिसमस प्लेटराचेर बीफ आसतलें काय म्हणून. हें ताणें उत्तर म्हाका दिवपाची गरज ना. ताणें आपल्या लोकांक तें सांगचें आनी आपल्या लोकांक बीजेपीचे वर्जन ऑफ सबका साथ सबका विकास हें सांगचें. कशें जाता की ही नवी बँक जी काँग्रेसीन ताणें घेतल्या तातूंत ते सदांच सांगतात 8 कॅथलीक कॅन्डिडेट आशिल्ले, एमएलए आशिल्ले. 40 तांकां एकूच मनीस कसो मेळटा 23% कम्युनिटी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक. हो कसलो सबका साथ आनी कसलो सबका विकास हें ताणें उत्तर दिवचें. आनी जे लोक उलयतात की हें आमचें कल्चर म्हणून, तांकां एक कळपाक जाय की हिंदू कल्चरान झाडाक सगळ्यांत म्हत्व चड आहा. आदल्या तेंपार आमी पळयतात रानान भितर देवराई म्हणून आसताली. जंय एक झाडाक पुजताले देव कसो. हें आमचें कल्चर. हे कल्चराचेर उलोवपी सरकार आज हजारांनी झाडां कापपाक परवानगी दिता. होच बीजेपीचो सरकार आमचो कल्पवृक्ष माड जो आशिल्लो ताणी ताचें तण केल्लें. थंय आमी सरकारान येवचें पडलें ताका ताचें ड्यू रिकॉग्निशन स्टेट ट्री म्हणून दिवपाक. पयलीं तें झाड करपाक आनी मागीर ती स्टेट ट्री म्हणून रिकॉग्नायज करपाक आमी येवचें पडलें. म्हणटकीर जे लोक कल्चराचेर उलयतात आनी पॉलिटिक्स ऑफ हेट्रडचे फुडें व्हरूंक सोदतात तांकां म्हजो प्रश्न आहा, हें हिंदू कल्चर झाडाक आमी देव मानतात तें कल्चर खंय गेलें म्हणलें. ह्या झाडांक मोल्यांक तुमी हजारांनी झाडां कापपाक दितात कशीं? आनीक ह्या मुखेलमंत्र्याक गट्स आहा काय म्हणून योगी मॉडल गोंयांत येवपाक आडावपाक. जे पणेकाराक तेन्ना गट्स आशिल्ले कित्याक आमी भितर आशिल्ले, आमचो प्रेशर आशिल्लो आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता हो प्रेशर तांकां नाका आशिल्लो म्हणून ताणें आमकां काडल्या भायर. आज ते सिद्ध जाता. आमी भायर वतकच असल्यो वस्तू जावंक लागल्या ज्यो पयलीं जायनाशिल्ल्यो. सो आमकां काडपाक तांकां आनी कांयच कारण ना. तांचो सांगलेलो डिवायसीव एजेंडा गोंयांत फुडें हाडून योगी मॉडल गोंयांत स्प्रेड करपाक ताणें आमकां थंयच्यान भायर काडल्या. आनी घेतल्यात जे मोने आहात, जे काय उलोवंक शकनात, ज्यांचो आवाज
सांगना असले मनशांक तांणी आज घेतिल्ले आहा, ज्यांका प्रश्न घालून उत्तर येवपाक फुडल्या वर्साक उत्तर मेळटलें, इलेक्शन जातलें तेन्ना असली स्थिती आज गोंयांत उप्रासल्या आनी हाचे खातीर सगळ्यांक वायट दिसता. पूण प्रश्न म्हणटा ते आसाच आनी हाची प्रश्नाची उतरां जिल्हा परिशद इलेक्शनाचे पयलीं दिवची. मतां मागतात सबका साथ म्हणून, सबका विकास म्हणून, जाता भलतेंच, जाता योगीक आसा आनी कोणाचो गोंयचो विकास कांय दिश्टी पडना. अडाणीचो आनी जिंदालाचो विकास, गोंयकाराचो विकास न्हय. ते डबल ट्रॅकिंग आनी कोल हे लिंकूच आहा. कोण कितेंय न्हू, कोण कितेंय सांगू की डबल ट्रॅकिंग म्हणटा डेव्हलपमेंट आनी कोल म्हणटा ते आनी कितें म्हणून, हे सगळी फोट. डबल ट्रॅकिंग इज डायरेक्टली लिंक टू कोल. नाजाल्यार आनी ताका खंयचेच आर्ग्युमेंट तातूंत बसना. आनी ते दोनूय हे सगळे जे प्रोजेक्ट आहात, हे गोंय विरोधी प्रोजेक्ट, हे पर्टिक्युलर एक कम्युनिटीचे विरोधी न्ही, हे खरे आमचे कल्चराचे विरोधी प्रोजेक्ट आनी हे आडोवंकूच जाय. सांग आसा कितें? हे गोंयचो आबातूर आले तितून कितें चलता आतां काम? एनीथिंग इज गोइंग ऑन गोंयचो बेटर पेट्रोल कितें? पेट्रोल इज ओनली वन स्टॉप. थंयच्यान हाडटात आनी थंय तर स्लॉटर जालें. बेसिकली सप्लाय कम्स फ्रॉम वेर? सप्लाय कम्स फ्रॉम कर्नाटका न्ही. एंड वेर डू वी हॅव दॅट टायप ऑफ कॅटल पॉप्युलेशन की तितले बैल खंय आहा आमचे? आतांच्या कायद्या प्रमाणे बैलूच मारूंक मेळटा आनी ते थंयच मारतात. सो पेट्रोल इज ओनली फंक्शनिंग फॉर दॅट पर्पज. if there is no supply then There is no supply, there is nothing there. anyways is it being operated for I think it is operated only for hooks. त्यातले परमिशन दाखोवचें पडटा ते एक्सपोर्टर. तांचे खातीर कितें तरी करतात. आय थिंक नाव ते कोण इवन चेअरमॅन न्ही, पयलीं हो आशिल्लो न्ही लिंडन, आतां आनी कोण तरी जाला दिसता. ते कांय न्ही, हो आमचो प्रमोद सावंत आहा पळय, ताका काल एक बायलेन न्हय सारकें दिलां पळय, कसलो गुरू काय म्हणून मानता. स्पीकिंग ट्रूथ टू पावर म्हणून हांवें तें ट्वीट केल्लें. ताका ही विल एडॉप्ट एनी मॉडल until it gives him to occupy his chair. In the bargain, he will try to make Goa into a mini UP. Well then, tourists will not come. Communal harmony is the bedrock of our success. हे काय उपचे ना आनी ताका प्रश्न करपाक भितर कोण ना. प्रश्न करपी आशिल्ले ताका ताणें भायर काडले. And this is the reason for it. मागणी क्लॅरिफाय करचें मरे. बिफूच आसचें ना रे. जे तुमी म्हणटाले पर्रीकार ताजो गुरू जो आशिल्लो, ताजो आतां परवा आयतारा बर्थडे मरे, तो कितें म्हणटालो की देशांत तुजो जर बॅन लागलो जाल्यार गोंयांत लागू जावचो ना आनी सप्लाय विल रिमेन अनडिस्टर्ब्ड, अनफेटर्ड. ही कशी पर्रीकाराचें उतर तो लागतलो? हो प्रश्न. थंय कायदो हाडून जर बंद जालें तर हांगा सप्लाय येतलीच कशी? आनी तातूंत कितें इट इज नॉट ओनली हे जस्ट एनी फॉर्म ऑफ कॅटल इज बॅन्ड नाव. दॅट्स अ लॉ. सो येतलें कशें तुका? सो क्रिसमसाक तुजे जे आहार इतले जाण घेतल्या ते शाकाहारी जातले. Maharashtra also has a ban. But not this time. Not this time. See, this ban was also done by Yediyurappa before. Then Governor, law minister Hansaraj Bharadwaj had not given consent to it. Then Congress Siddaramaiah, he undid what they did. Now they again adopted. That is why it is called 2010. Karnataka Prevention and Slaughter Bill was Cattle Bill 2010. पण बिलान बुल ना मरे सगळ्या ना वय पळय पळय and they have to provide for the prevention of slaughter of cows of the cows and cows of sheep buffaloes. No. Sheep buffalo. Sheep buffalo. Must be.
Must be sheep buffalo is the bull. Calf of sheep buffalo become bull. It's the young one of the Any cows are like. Oh, so all cattle is banned. For practical purposes. Bull mention करो नहीं. Bull क्या है? ना है. All cattle. Sheep buffalo में bull डालो. नहीं है. Sheep buffalo में bull डालो. ना त्यांच्याने आता किती एमएन Sheep buffalo मशीन आता होगा. No. मशीन पिल. Calf of sheep buffalo. Calf of sheep buffalo. हाँ. वो मशीन है. गाय आणि म्हस. म्हशीचे वासू जे पाडू काय. बाळू can be का पडणार? ते बिल आता रिवाइज झाला काय म्हणून पहिलीचे रिवाइज जाऊन आहे. आता नवे जे आज एक झाली. टोटल 35 पेजेस असते. At a recent BJP core committee meeting in Mangalore, the topic of banning cow slaughter was brought up. Senior BJP MLA Arvind Limbavali later told reporters law against cow slaughter was introduced by BJP government in 2008, but it was withdrawn by Siddaramaiah government. Now we want to bring it back to make it more stringent if required. Ban on all forms of cattle. Correct. ना तांचेकडे स्ट्रॉंग इश्यू ना रे इश्यू ना म्हणटल्यार असले हाडचे पडटात आनी कितें सांगतो एक हिंदू राष्ट्राचे त्यांच्यानी हे केले की त्यांच्यानी स्टार्ट केले. इज इट गोइंग टुवर्ड्स दॅट? इट इज दॅट इट इज ऑफ कोर्स दॅट पण हिंदू राष्ट्र म्हळ्यार कॅनॉट बी इंडिया कॅनॉट बी अ हिंदू पाकिस्तान. इंडिया इज नॉट मोर टू इट. ते तसे पिशे म्हणून आम्ही तर म्हणजे कार्बन कॉपी जाऊन पावना न्हय. Where is the growth? Our GDP is becoming lower than Bangladesh's. That is the biggest worry. And you are talking, your priority becomes food. Hello. Jara. Although demand